नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. जग फॅशन फॉर एनवायरमेंट अँड एम्पावरमेंटाचें स्वप्न स्विकारता आनी भारत ह्या बाबतींत फुडारपण करूं शकता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. खादी, आदिवासी कापड आनी नैसर्गीक रंगांचो वापर ह्या सारकीं उदाहरणां दिवन शाश्वतता सदांच भारतीय कापड परंपरेचो अविभाज्य भाग उरला अशें तांणी निदर्शनाक हाडलें. काल सांजे नवी दिल्लींत भारत मंडपमांत भारत टॅक्स 2025 जाल्ल्या मेळाव्यांत उलयतना तांणी म्हळें की भारतांतली पारंपारीक शाश्वत तंत्रां आतां अत्याधुनीक तंत्रज्ञानान वाडयतात, जाका लागून कारागीर, विणकार आनी उद्योगा कडेन संबंदीत लाखांनी बायलांक फायदो जाता. सरकाराचे 2030 पर्यंत कापड निर्यात सद्याच्या 3 लाख कोटी रुपयांवयल्यान 9 लाख कोटी रुपयां मेरेन वाडोवपाचें उद्दिश्ट आसा. तांणी अधोरेखीत केलें की देशाच्या कापड आनी वस्त्र निर्यातीत फाटल्या वर्सा 60% वाड जाल्या. भारत आज कापड आनी वस्त्र निर्यातदार देशांपैकी 6वो आसा. भारत उच्च दर्जाच्या कार्बन फायबराच्या निर्मितीच्या दिशेन मुखार सरता. सरकार कापड क्षेत्रांत कुशल प्रतिभा पूल तयार करपाचेर काम करता अशेंय मोदी हांणी सांगलें. ब्रिटीश पर्यटक डॅनियली मॅकलॉग्लिन हिचेर लैंगीक अत्याचार करून उपरांत तिचो खून करपाच्या आरोपा खाला दोशी थारिल्ल्या विकट भगत हाका आयज जल्मठेपेची ख्यास्त फर्मायली. दक्षिण गोंयच्यो अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश शमा जोशी हांणी आयज सकाळीं ही ख्यास्त फर्मायली. खून आनी लैंगीक अत्याचार केल्ल्याच्या दोनूय आरोपा खाला जल्मठेप जाल्यार पुरावे नश्ट करपाच्या आरोपा खाला 3 वर्सांची सक्त मजुरी अशी ख्यास्त आसा. 14 मार्च 2017 ह्या दिसा डॅनियली मॅकलॉग्लिन हिची कूड देवबाग काणकोण हांगाच्या एका शेतांत सापडिल्ली. तिचेर बळजबरी करून उपरांत तिचो खून केल्ल्याचें उक्तें जाल्लें. ह्या प्रकरणांत ब्रिटीश दुतावासान लक्ष घाल्ल्यान हें प्रकरण पुराय संवसारांत गाजिल्लें, त्या खातीर आयच्या ह्या निकाला कडेन पुराय संवसाराचें लक्ष लागून उरिल्लें. ह्या खून प्रकरणाचो तपास काणकोणचे त्या वेळावयले पुलीस निरीक्षक फिलोमेन कॉस्ता आनी राजन प्रभुदेसाय हांणी केल्लें. भारतान सॉलिड रॉकेट मोटर्सा खातीर जगांतलें सगळ्यांत व्हड 10 टन प्रोपेलंट मिक्सर अनावरण केलें. एक व्हड तांत्रीक प्रगती म्हणून भारतान सॉलिड रॉकेट मोटर्सा खातीर जगांतलें सगळ्यांत व्हड 10 टन प्रोपेलंट मिक्सर विकसीत केलां. बेंगळुरूंतल्या सेंट्रल मॅन्युफॅक्चरिंग टेक्नॉलॉजी इन्स्टिट्यूटाच्या सहकार्यान इस्रोच्या सतीश धवन स्पेस सेंटरान हें मिक्सर डिझायन केलां. ह्या मिक्सराचें वजन 150 टन आसा आनी ताची उंचाय 8.7 मीटर आसा. ताची लांबी 5.4 मीटर आनी रुंदी 3.3 मीटर आसा. हे रॉकेट प्रक्षेपणा खातीर आवश्यक आशिल्ल्या घन प्रोपेलंट घटकांचें अचूक आनी सुरक्षीत मिश्रण सुनिश्चित करता. इस्रोन अवकाशांत आत्मनिर्भर भारत उपक्रमा अंतर्गत अंतराळ तंत्रज्ञानात भारताच्या वाडट्या स्वावलंबनाचें प्रतीक अशें हाका संबोधलां. ही प्रगत प्रणाली घन मोटर उत्पादनात सुदारीत उत्पादकता, गुणवत्ता आनी सुरक्षिततेचें आश्वासन दिता. रिमोट नियंत्रीत ऑपरेशना सयत सुसज्ज हे मिक्सर फाटल्या सप्तकांत इस्रोक सुपूर्द केलें, जे भारताच्या अंतराळ प्रवासांत आनीक एक म्हत्वाचो पावंडो आसा. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणा अंतर्गत 2 नवीं खाशेलपणां जोडल्यांत, जी फक्त नोकरी सोदप्यांकूच न्हय तर नोकरी निर्माण करप्यांकूय आकार दितली अशें केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी सांगलें. नवी दिल्लींत दिल्ली विद्यापीठाच्या हिंदू महाविद्यालयाच्या 126व्या संस्थापक दिसा संबोधीत करतना देशांतल्या तरणाट्यांक नोकरी सुरक्षीतताय, बरें जिवीत, अर्थीक सशक्तीकरण आनी हेर गजालींची गरज आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें. देशभरांत संशोधनाक चालना दिवपा खातीर एक नवी बुन्याद घालतले अशें प्रधान हांणी फुडें सांगलें. अनुसंधान नॅशनल रिसर्च फावंडेशन तयार करपाची सरकाराची कल्पना आसा आनी भारतीय उद्देगा खातीर 1 लाख कोटी रुपयांचें व्याजमुक्त रीण उपलब्ध आसा अशें तांणी सांगलें. विद्यार्थ्यांनी हो निधी संशोधन आनी नवनिर्माणा खातीर वापरचो असो उलो मंत्री प्रधान हांणी मारलो. आज सकाळीं नवी दिल्ली आनी उत्तर भारतांत खुबशा भागांत 4 रिश्टर स्केल तीव्रतेचो भुंयकाप जालो. राष्ट्रीय भुंयकाप शास्त्र केंद्र NCS प्रमाण उत्पत्तीची वेळ 5 वरां 36 मिनटां आशिल्ली आनी केंद्र दिल्लीकडच्या 5 किलोमीटर खोलायेर आशिल्लें. NCSन म्हायती दिली की दिल्ली, नोयडा, इंदिरापुरम आनी हेर NCR प्रदेशांक भुंयकापाचो धक्को बसला. मालमत्तेचो वा जिवीतहानीची खबर ना.
आज सकाळी दिल्ली आनी आसपासच्या भागांत भुंयकांपाचे धक्के जाणवल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्यांक शांत रावपाचे आनी सुरक्षिततेची खबरदारी घेवपाचें आवाहन केलें. सोशल मिडिया पोस्टांत मोदींनी नागरिकांक संभाव्य भुकंपा उपरांतच्या धक्क्यां खातीर सतर्क रावपाची शिटकावणी दिली आनी अधिकारी परिस्थितीचेर बारीकायेन लक्ष दवरून आसात अशें आश्वासन दिलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.